तनोज अडवलपालकर. काल हांवें एक स्टेटमेंट पळयलो पणजीच्या आमदाराचो आनी तांच्यांनी म्हळें कितें, मनोहर पर्रीकरान जेन्ना ते पणजेचो आमदार आशिल्लो ते सगळी पाड घाली. मनोहर पर्रीकराच्या संदर्भात खूब लोकांक प्रेम आसतलो, थोड्यांक आस्थाय आसा, पण म्हाका एक विचार निर्माण आयलो की मनोहर पर्रीकराचे जे कार्यकर्ते भाई भाई म्हणून तांकां जीव दिवपाक वताले तांचो एकूय स्टेटमेंट आज येवना. खूब दुखद गजाल आसा. म्हणजे भारतीय जनता पार्टीन समजता की आपल्या लिडराक कितें म्हटल्यार ते उलोवपाक आज रेडी ना. बरी गजाल. हांव तुमकां वे बॅक खंयच्या सालान व्हरता, म्हणजे जेम तेम एक 10-15 सालाचे पयलीं व्हरता. मनोहर पर्रीकराचें सरकार उडयणारो व्यक्ती कोण आनी कित्या खातीर ती कन्वर्शनां जाताली म्हणून तो कलर मारता पळय प्लॅनाचेर, ताज्या खातीर मनोहर पर्रीकरान आक्षेप हाडिल्लो. हे कितें खबर आसा की मनोहर पर्रीकर एट दॅट टायम अगेन्स्ट द डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवा. अँड हू वॉज डुईंग इट? एंटायर गोवा नोज अबाउट इट. विषय परत समजता तसो लोकांक करया. आज मनोहर पर्रीकरान जर पाड घातिल्ले न्ही, आज ही स्मार्ट सिटीचो जो प्रोजेक्ट आसा पळय तो मनोहर पर्रीकरान हाडिल्लो. हो कोणी दुसऱ्या तिसऱ्यान हाडूंक ना. फक्त मनोहर पर्रीकरा नंतर जो आमदार मनीस जालो, कितें म्हणटा ताका तें मशरूम ग्रोन, कळ्ळें न्ही. खऱ्या अर्थान ताज्या पासून ही सुरवात जाली. ती ह्या आमदारान सांगलें की सगळें पाड घाला तें आपूण आतां निस्तरयता म्हणून. एक्टिविस्ट जेन्ना बोळ मारूंक लागले, उत्पल पर्रीकर जेन्ना भायर आयलो तेन्ना सरकाराक जाग आयली आनी आमदाराकूच जाग आयली. वेरेज इन केस सिटीन ही पणजी सिटी जी आसा ती मेयराची जबाबदारी आशिल्ली. ताज्या पयलींचे मेयर आसा, हांव एकट्याकूच जबाबदार धरचोय ना, पण ताज्या पयलीं काही मेयर जाल्या. पण आतां खऱ्या अर्थान जबाबदारी आतांच्या मेयराची. बिकॉज somebody said the government is a continuous process. Your own chief minister has said that. So responsibility तुमची न्हय. हाजें केलें ताणें केलें ताजेर कित्याक. आनी तूं जेन्ना आज पणजेचो आमदारूय उलयला, कितें म्हणून उलयला ती हाजेर कसिनोचेर कितें तरी ताणें बारीकशे मदीं शब्द हाडलो. तूं आमदार पणजेचो आनी वयल्यान मंत्री ह्या राज्याचो, तुका मातूय दिसना की तो कसिनो काडून उडोवपाक जाय म्हणून. उत्पलाक विचारप, उत्पल कितें पावरान आसा? उत्पल कितें मंत्री, भारतीय जनता पार्टीचो मंत्री काय गोंय राज्यान ताजें कितें हें आसा? काडा मरे तो कसिनो. कोणी हाडयल्या तुमकां? When you say government is a continuous process, a government can also take the decisions in the interest of the people. पब्लिकाक जर जाय न्हय जाल्यार सरकारान काही गोष्टी थारोव येता आनी बील एमेंडूय करूं शकता. हें सगळ्या लोकांक पुरेपूर समजता. म्हाका मोठ्यान उलोवपाक जायना, ताळो मातसो दुखता. पण एक गजाल सांगता, तुमच्या ह्या राजकारणान न्हय तूं हाजेर टिका करता, तो ताजेर टिका करता न्हय, हें पाड घाला. आमकां आयकून आयकून मनस्ताप जाला. टिका करपाचें काम आमच्या एक्टिविस्टांचें. आमी कितें उलयता तुमी आयकून घे आनी काम करा. तुमकां तें झगडपाक दवरूं ना. तुमकां इलेक्ट केल्या कित्याक? आमच्या गोंयकारांची आनी पणजेकारांची कामां करपाक. तुजो स्टेटमेंट आयकपाक बसूं ना आमी. ताणें पाड घालें, हाणें पाड गेलें. यू आर द पर्सन हू आर सेईंग चीफ टू हीम. आनी तुका राजकारणान सामको गुलाबा सारको मोहर हाडून आनी ताका सारको फुलयणारो मनीस मनोहर पर्रीकर. ह्या गोंयच्या राज्यांतलो एक नामवंत चीफ मिनिस्टर अँड देन डिफेन्स मिनिस्टर ऑफ द कंट्री. आलतू फालतू मनीस नाशिल्लो तो. ही वॉज अ टॉल लीडर ऑफ गोवा. ताज्याने म्हजें कितें बाबा रिलेशन आसा अशातलो प्रकार न्हय. येस, बट आय वर्कड विथ हिम आनी म्हाका ताज्या खातीर तांचेर आस्थाय आशिल्ली. आय लव्ड हिम. ओपनली सांगपाक कितें प्रॉब्लम आसा? हांव मनोहर पर्रीकरा बरोबर कितलींच वर्सां काम केलें आमी. म्हाका अभिमान आसा ताचो. पण जे भारतीय जनता पार्टीन जे आज कार्यकर्ते आसा पळय
तांकां अजिबात मनोहर पर्रीकराची कितें म्हणटा तो अभिमान ना. ते मेल्यात, कॉर्पोरेटरूय मेल्या पणजेचे आनी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्तेय मेले. म्हाका दिसता ह्या एका स्टेटमेंटाचेर संपूर्ण गोंयच्यान प्रतिक्रिया येवपाची गरज आशिल्ली आनी ती कोणीच दिवना. शेम ऑन दीस गव्हर्मेंट. आनी जो मुख्यमंत्री, म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याची म्हाका आज अजाप, जाच्या खातीर तूं आज मुख्यमंत्री जाला तुज्या तोंडांच्यान एकूय शब्द येवंक ना. हाजो अर्थ स्पश्ट आसा. बाबुशाक उलोवंक लायणारो मनीस प्रमोद सावंत. हे सगळें राजकारण घडयणारो प्रमोद सावंत, गाल उत्पलाच्या अगेन्स्ट बोवाळ म्हणून म्हणणारो प्रमोद सावंत आसतलो अशें म्हाका आज दिसपाक लागला. पण हांव तनोज एडोलबालकर एकूच गजाल सांगता, फाल्यां कोणी रॉंग केलें न्हू, उलोवपाक पयलो फुडें हांव आसतलो मागीर कोणूय जावं. म्हाका उत्पली लागना, बाबुशी लागना, मेहरू लागना, कोणूय लागना. पण आतां एक गजाल सांगता, पत्नी पिता पुत्र लक्षांत दवरा. खूब कितें गोश्टी येवपाच्यो आसा भायर. आमकां फक्त एकूच गजाल जाय, लोकांनी तुमकां निवडून दिल्या, लोकां खातीर कार्य करा आनी ते वेवस्थीत करा. तातूंत करप्शन जावं न्हय. आनी परत एकदां सांगता, हे सगळे स्मार्ट सिटीक पाड घालणारो व्यक्ती जो आसा तो CEO ऑफ द स्मार्ट सिटी इमॅजीन पॅन्जीम, ताका अजुनूय सस्पेंड करूंक ना, ताका कांय नोटीस दिवंक ना. तुमी गेल्या आनी थंयसर बसल्या आनी काणयो आयकून आयल्या. पणजेचो आमदार आनी मेयर वॉज ऑलरेडी मेंबर इन द स्मार्ट सिटी, हातूंत ग्रुपान मेंबर आसात. तांकां कित्याक जाग येवना इतले दीस रे? आतां